नमस्कार येवकार. सध्या आमी आसा फोंडेच्या मार्केटान आनी सध्या फोंड्यान बायपोल इलेक्शनाचे वारे जे आसा हे नेटान चालू आसा. आता ते गरम आसा काय थंडावला हे पळोवपा खातीर खास आमी लोकां मुखार येयल्ले ग्राउंड झिरो रिपोर्ट घेवन. कारण फोंडेच्या मार्केटानसून हांगा जायत्यो गजाली घडटा, जायत्यो गजाली हांगा मार्केटानसून कळटा. त्या खातीर फोंड्या मार्केटाचे लोक जे आसा हे सारखे परफेक्ट आसता, जाणटी जे आसा हे परफेक्ट आसता. तांकां खबर आसता की कोणाचें वारें आसा आनी कितें वारें आसा तें. जेन्ना आमी हांगासर मार्केटान येयले ग्राउंड झिरो रिपोर्ट करपाक तेन्ना आमचे कडेन जायत्या लोकांनी आपल्यो भावना ज्यो आसा ह्यो व्यक्त केल्ल्यो आसात. आमचो सपोर्ट कोणाक ह्यो डायरेक्टली थोड्यांनी उलोवनूय दाखयल्ले आसात. सो आमी आतां फुडलो व्हिडिओ दाखयतले तो ग्राउंड झिरो रिपोर्टांतलो पळयात. वातावरण सामकें गरम आसा. गरम आसा. गटीची फायट आसा. फायट जातली. बीजेपी मातशी इंच आसा कितें दिसता बीजेपी आसा कशें दिसता. सरकारान आसा तशें सो इंच आसा. ओके. सो गरम आसा काय निवल्लें आसा वारें? गरम आसा. गरम आसा. तुमचें कितें म्हणलें की हें इलेक्शन जावपाक जाय आशिल्लें? हय डेफिनीट हय जावपा जाय. कोण दिसता आता बीजेपी काँग्रेस सगळ्या जाग्यांनी फिल्ड जाल्ली आसा. आम आदमी पार्टी कोण येता फोंड्याकारांक कोणाचेर चड विश्वास आसा कसो दिसता तुमकां? आमचो विस्वास म्हणजे आमच्या रितेशाचेर आसा. ते पार्टीचो हे व्हडलोशें म्हाका म्हत्व व्यक्ती लागता. व्यक्ती आसता. ओके. लीड रवी नाईक सर. हय रवी नाईक सर. सध्या आमी आसा फोंड्या आनी फोंड्या वाठारांत जे आसा हे मोठ्या प्रमाणात इलेक्शनाचे वारे चालू आसा. आमी ग्राउंड झिरो रिपोर्ट करपाक येयल्यात. आमी वयल्या बाजारांत पळयलें की कशा पद्दतीन लोकांचो रिस्पॉन्स आसा तो. सो तशेंच आतां आमी हांगासरले जे पायलट जे आसा हे बी कितलींशीं वर्सां जाली हांगासर पायलटींग भाडी मारता. आमी तांचे कडल्यान जाणा जावन घेवयात की कशा पद्दतीचो हांगासर जो आहा हो रिपोर्ट आहा तो. भाऊ म्हाका एक सांग की सध्या कशा पद्दतीन इलेक्शनाचें वारें आसा? इलेक्शनाचें वारें म्हटल्यार सगळें फुटाफूट जाल्ली आहा न्ही. हो इतू येयला तो तितू गेला तो तितू गेला हो इतू येयला अशें करून सांगो जायना कोणाक कितें जाय म्हणून. त्या सगळ्यात अड्यार आत्महत्या हांव करता आनी हेजे पली कडेन आनी काय म्हणलें शेवट लास्ट कितें जाता तेंच तर हें करपाचें. वारें अशें कडक अशें वारें सगळ्यांक फोटो सगळे थंडावल्ले आसा. इकडे तिकडे आनी कोणाक इंट्रस्टूय ना म्हटल्यार सांगपाक ह्या इलेक्शनाचो कोणाक इंट्रस्टूय व्हडलेशें ना. इंट्रस्ट ना म्हणूनच चड लोकांचेर कोणाकय विचारल्यार कोणा पडला अशें आसा. भाऊ म्हाका एक सांग की सातत्यान तुमी हांगासर भाडी मारतात. तुमकां कितें अश्यो समस्या आसा? आमकां समस्या अशी आमकां आजून पासून तरी समस्या आमी एकमेकांक सांबाळून घेता. सामावून घेतात. समस्या अशी आमकां हें जावना. पूण मागीर एक मातशी हेजेर बी आसता कितें करतात ते आमी करता. म्हाका जालें आतां 50 वर्सां जालीं आतां पळयता. कोणी येव तुमकां कांय फरक पडना? फरक कांयच ना तसो. आमकां सगळें सारकें सांगपा म्हटल्यार बरोबर. तोवूय येयल्यार आमकां तेजे फुडें वचता तोवूय येयल्यार ताजे फुडें वचताय ते. आनी हें आमचें चल्लां कितें तें आमकांय कांय कळना. आमगेले आतां 10 सोंपल्यार 2 उरले. टायमपास करपाचें इतकें. आतां 9 तारखेक इलेक्शन डिक्लेअर जाल्लें आसा. काँग्रेस आसा, बीजेपी आसा, आम आदमी पार्टी आसा. तुमकां कितें दिसता कोण मुखार आसा? मुखार आतां म्हणल्यार आतां कोण बरें काम करता पळय न्हू तेंच्यांनी येयलें म्हणजे बरें पडटलें आमकां. बरोबर. सो सद्याचें वातावरण जर पळयलें आसत जाल्यार फाटलो आमदार जो आशिल्लो हो रवी नायक आशिल्लो. तेज्या फाटल्यान खंय तरी तेज्या पुताक टिकेट दिल्ली आसा. सो कितें तेजे दिसता? फाटल्यान तेकाच तिकेट येयली म्हणल्यार तेणी मातशें मेळून आतां बरें काम करप. बरें काम करपाक जाय. हय फुडें तेजे फाटल्यान तेणें सगळें वेवस्थीत आपूण करप. सध्या 9 तारखेक आतां इलेक्शन डिक्लेअर जालां फोंडेचें. सो कशा पद्दतीचें वातावरण आसा फोंड्यान? पळोवपा येयल्या तुमी हय. पळया मरे. मागीर तुमकां कितें दिसता की काँग्रेस आसा, बीजेपी आसा, अश्यो जायते आम आदमी पार्टी आसा.
हांव तशें कांय म्हणूंक शकना हय कितें वच येतलो तोच येतलो अशें हांव म्हणना आमी कोणाक दिवपा ती दितली हां आं कोण येता तो तशें कोणा जाती येतलो तुमकां कितें दिसता फोंडेकारांचो विश्वास कोणाचेर आसतलो कसो दिसता म्हाका कशें कळटलें तेंचो लोकांचो तुमचो विश्वास कोणाचेर आसा? मोठे मोठे लोक आसा ते कशे कशे उलयतले कशे कशे आमकां कशें कळटलें पळय हांव काय उलोवंक तुमचो शकना विश्वास कोणाचेर आसा तुमी हांगा हां, बाजार चलयता तुमकां आनी सपोर्ट सगळीं जाय जाण- पडटलो ह्या आमची फुडें. सगळीं बाजारकारां एक जाण कितें सांगता ते पळोवपाचें हां अशें हें मरे फोंड्यान कशें वारें आसा काँग्रेस आसा बीजेपी आसा आम आदमी पक्ष आसा सो तुमकां कितें दिसता की काँग्रेस बीजेपी कोणाचें वारें आसा चड एज अ फोंड्यान तुमी हांगासर कितलींशींच वर्सां जालीं आसा पळयतात कळटा तुमचे कडेन जायते लोक येतात आणि सध्या तरी दोन्ही सायडीन आसा न्ही हय बीजेपीकूय आसा आणि काँग्रेसीकूय आसा दोन्ही सायडीन बरें हय, balance आसा. सामकें म्हणजे सामकेंच बरें म्हणजे कोण सांगपाक शकना की अमको सांगपाक ते- शकना अशें कोण सध्या फोंड्या 9 तारखेक इलेक्शन डिक्लेअर जाल्लें आसा सो जायते तुमचे कडेन जायते हांगासर संपर्क जाता लोकांचो कशें वारें आसा काँग्रेस आसा बीजेपी आसा आम आदमी पक्ष आसा कशें कोणाचो चड प्रभाव आसा सांगपाचें म्हणल्यार हांगा जे आतां कॅन्डिडेट रावल्या हय अजून थोडे डिक्लेअर जावपा आसा जावपाक सध्या दोग जाण जाल्या हय काँग्रेस आनी बीजेपी आम आदमी पार्टीचो तो एक जाला तिसरो जाला प्रत्येकाचे मत आसा ते आपल्याक कोण बरें काम करता तेका हाडटले मातशें आसा न्ही हय पूण तशें पळोवपाक गेल्यार हो केतन भाटेकर हय हो लिडिंगान येतलो कारण कितें आसा तो प्रत्येकाक लोकांक पावला आनी गरजेक उल्याक तो धांवन येता ओके आनी सांगपाचें आतां आमी सरान नांव घेवन सांगता कित्याक हांवूय एक चेअरपर्सन काम बरें करता ताका हाडटलेच निवडून आनी फाटले खेप सुद्दां थोड्या मतान पडलेलो तो चड मतान पडना आनी फाटल्या जिल्ला परिशद तेणें एक कॅन्डिडेट उबो केल्लो भिका केरकर म्हणून तो थोड्या मतांनी पडला वेरे मातशें लीड पडली बीजेपीक म्हणून तो बीजेपी आयली जिल्हा परिशद आतां चान्सीस म्हणटा तेकाच आसा आनी तेच्या कडल्यान उल्याक धांवन येता तेकाच हाडपाचो निवडून आनी हे मार्केटाचे चेअरपर्सन सुद्दां बसलेले रितेश रवी नाईक आनी मार्केटाचे सुद्दां दुर्दर्शा आमी हांगा बसल्यात ओग्गी बसल्यात फुटपाथ तेजी फुटपाथ सगळीं बसल्या हांगा मार्केटाचो व्हॅल्यू कितें उरलो म्हणजे आमकां पोटतिडकीन आमी आतां सरळ उलयता कित्याक आमचें मत आसा तें इंडिपेंडंट न्ही आमी जाय ताकाच मारतले बरोबर पूण आयज जो बरें काम करता ताका आमी मारतले निवडून हाडपाचे प्रयत्न करतले आनी काय ना तारखेक इलेक्शन डिक्लेअर जाल्लें आसात काँग्रेसीन आपलो उमेदवार घातला बीजेपीन आपलो घातला आपान आपलो घातला तुमकां कितें दिसता की कोणाचें चड वारें आसा हांगासर सद्याक हांगा काँग्रेस म्हणजे भाटेकर आनी दळवीचे वारे आशिल्ले हय. पूण बीजेपीन तिकेट म्हणजे रवी नायक हे जाल्ल्या कारणान ती रितेशाक दिली हय भंडारी समाजाचे हे करून हय पण वारे आशिल्ले ते पयलीं दळवी आनी हेजेशे दिसताले आमकां दोगांचे हय दोगांचे म्हणजे भाटेकराचे आनी हेजेशे आतां तिकेट ताका दिला आतां कांय समजना कितें जावपाचें तें आनी दळवी आतां कितें डिसिजन घेता तेजेर आसा तें सगळें बरोबर दळवी अजून पर्यंत आपले सारको ठामपणाचे काय आनी सांगितलं दळवीन काम केल्लें आशिल्लें न्ही आमकां मार्केटाक लागून पासून तेणें काम केल्लें आशिल्लें आमकां हांगा हाडपाक म्हणजे फाटीं आमचे खूब प्रॉब्लेम जाल्ले पळय तेन्ना पासून दळवीन आमकां खूब सपोर्ट केल्लो त्या टायमार ओके आनी तो लोकां मदीं खूब काम केल्लें ह्या 2 वर्सांक तेजें खूब काम जाल्लें आशिल्लें अचानक हें सगळेंच बीजेपीन उणयलें बरोबर तेजेर कांय कळना आतां कितें जातलें तें हय, हय. आतां फायट पयलीं दोनी सेम जातालें आतां रितेश आनी हेजे मदीं फायट म्हणल्यार आतां दळवी ताका सपोर्ट करता तेजेर आसा तें हय दळवी सपोर्ट केलो जाल्यार हय जाल्यार मातशें हें जालें न्ही आनी दळवीन सपोर्ट करूं ना जाल्यार तें डिवायड जालें ना थंय इलेक्शन सध्या 9 तारखेक इलेक्शन आसा इलेक्शन डिक्लेअर जाल्लें आसा जायत्यो टिकेटी डिक्लेअर जाल्ल्यो आसा रितेशाक जाल्या मागीर केतन भाटीकाराक जाला एमजीपीक जाल्या एमजीपीक म्हणून हेका सपोर्ट केल्लो आसा बीजेपीक सो सध्या वारें कशें आसा मार्केटान जर आमी पळयलें जाल्यार फोंडेच्या तशें मार्केटार वारें पळयतलें जाल्यार काँग्रेसूय तितलो नेट ना हय बीजेपी सद्या फॉर्मान आसा न्ही हय म्हणजे बीजेपीचेच चडशे लोकांचे हें आसतलें कौल आसतलो पोल आसतलो ओके सो म्हणजे खंय तरी कित्याक एमजीपी आनी बीजेपी युती आसा न्ही हय युती आसा म्हणटकूच चडशे चान्सीस बीजेपी आनी सेंट्रलाक बीजेपी आसा न्ही हय म्हणून चडशे बीजेपीचे चान्सीस चड आहा
काँग्रेसीन पयल्यार केतनाक खूब केतन बरी vote केतन पडलेले. केतन पाटेकारू कसो सद्या स्ट्रॉंग आहात MGP मेळ्ळा जाल्यार शुवर येतला आशिल्लो काँग्रेसीचे सांगू येना कितें तें एक वेळ चान्सीस तांकां टफ म्हणजे दोनूच पार्टी एक काँग्रेस आणि बीजेपी. काँग्रेस आणि बीजेपी. ओके काँग्रेस केतन पाटेकारा खातीर. ओके त्या पद्धतीचे वातावरण असतलें. हय. सध्या फोंडेचे इलेक्शन डिक्लेअर जाला. बीजेपीची तिकेट जी आसा ही रितेशाक मेळ्ळा, काँग्रेसीची तिकेट जी आसा ही केतन भाटीकाराक मेळ्ळा. तुमकां कितें दिसता कोण येतलो फोंड्यान? आमी जाणा तोच येवपाचो कोण? वर येयलो रवी लोपूर. म्हणजे रविलोच चेडो येतलो अशें दिसता. ओके कित्याक ते बापायन केला केला डेव्हलपमेंट. न्हू अशें म्हणून. ओके सध्या 9 तारखेक इलेक्शन आसा. कोण जिखता म्हणल्यार तो हो निकेश होता तो. सध्या रितेशाक बीजेपीची तिकेट डिक्लेअर जाल्ली आसा. हय तोच जाय आमकां. ओके आतां पळय कशें कशें जाता तें पळोवं जाय आतां. आमकां तोच फांड मागून हाडा तोच जाय आमकां. बापा फाटल्यान तुमकां कितें दिसता की कशा पद्धतीचे वता आनी कोण येवचो कसो दिसता जो डेव्हलपमेंट जो आसा हो मुखार व्हरतलो? तें आमी सांगूं शकना. हय आमी तें सांगूं शकना कोण येत आनी कितें काय तें आमकां सांगूं शकना. तें देवा कडेन आसा. तें आमचें म्हणणें आसा तें म्हणपाचें. पूण आमकां तो त्याच बापूय गेलो न्हू बापाय फाटल्यान तो येवं जाय. बापाय फाटल्यान रितेशाक चान्स मेळपाक. हय अशें आमचें मनाचें. बरें ओके. आतां पळोवन कशें जाता तें. इतलेंच. तेचे इलेक्शन डिक्लेअर जालें एकदाचे 9 तारखेक. सो कशा पद्धतीचें वारें आसा फोंड्यान सध्या? सध्या वारे म्हणजे पात्रांव जाल्यार सध्या आसा रे पात्रांवाचे. हय ओके सो म्हणजे एमजीपी आसा सॉरी एमजीपीन बीजेपीक सपोर्ट केल्लो आसा. सपोर्टाचे तशें काय ना हय सध्या सपोर्टाचे तशें काय ना पात्रांव चड तुमकां पात्रांव लागता? हय पात्रांव केल्ल्या न्हू हांवें फुडें तसो तेणें मातशें केला पुरो बरें चेड्यान. रितेशान. हय फाटीं हें दवरल्या पुरो अशें म्हणटा आमची. ओके आनी कितें तुमकां दिसता रितेश मुखार व्हरतलो? हय व्हरतलो अशें यंग आहा ना ते व्हरतले. ओके सद्या यंगाक दिल्ले आसना ते व्हरतले. गेल्या फावटी केतन भाटीकर येयल्लो लागीं सोडलो. कितें दिसता तेजे कशें आसा सीट? तेज्या वाटेन वारें आसा काय ना तशें? वारें तशें ना थंय दिसता तशें ना दिसता तशें कांय ना तें. हां दिसता तशें कांय ना. दिसता तशें कांय ना. ओके ते आता इलेक्शन 9 तारखेक इलेक्शन आसा बायपोल इलेक्शन. सो कशा पद्धतीचे माहोल आहा फोंड्यान सध्या? फोंड्या सध्या माहोल म्हणजे कितें सगळ्या लोकांचे मार्केटाचे बी प्रॉब्लेम आसा ते प्रॉब्लेम करता ते मार्केट शिफ्टिंग करूंक शिकता ते म्युनिसिपालिटी ते बी चिंतता. आनी म्हणजे तशें कित्याक मार्केट सगळें बरें आसा आनी आमचे ते लिडर कोण आसा तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करपा जाय आनी आमी बी तांकां सपोर्ट करतले अशें म्हणून. तुमकां कशें कितें दिसता? रवीचो पूत आसा, रितेश आसा, केतन आसा, गेल्या फावट आसलो तो. अशे दोग जाण रावल्ले आहा. आम अशें आदमी तर पार्टी तुमकां रितेश. हेचें कितें आसता मेन पार्टनर ताका दिवपाचें अशें आमचें दिसता. मेन काम करपी आमकां मनीस जाय अशें जाय की ते काम करता हांव कोणाचें नांव घेवन उलोवंक शकना बरोबर. कितें तशें आसा. सो सध्या हांगासर वारें कोणाचें आसा म्हणजे काँग्रेस आसूं बीजेपी आसूं कोणीय आसूं आम आदमी आसूं सध्या कशा तरेचें वातावरण आसा? नांव घेनाका तुमी. सध्या सध्या तर बरें काम करपाक वचत ते बीजेपी जाते. खरें सांगपाक म्हणजे सध्या हांगा देशात ते आमचे हिंदू मुस्लिमचे प्रॉब्लेम जाता पळय तेचे खूब लढाई जाता ते बंद जावपाक जाय म्हणून आमकां चड करून बीजेपी काडपाकच जाय अशें दिसता म्हाका तर. बीजेपीच पार्टी बरोबर आसा आनी आमचे योगी साहब आसा तेकाच हाडपाचें अशें दिसता. सध्या फोंड्यान इलेक्शन डिक्लेअर जाल्लें आसा बायपोल इलेक्शन डिक्लेअर जाल्लें आसा. सो कशा तरेचें वारें सध्या फोंड्यान सध्या आसा? वारें कशें अजून प्रचार सुरू जाला आतां पळोवपाचें लोकांचें कितें आसा तें. हय सो पयलीं पासून हो आमी म्हणटात की फोंडेचो जो आसा हो काँग्रेसीचो आनी एमजीपीचो बाल किल्लो कितें. सो मदीं खंय तरी पात्रांव जिखून आयले बीजेपीच्या टिकेटीचेर. सो आतां कशा पद्धतीचें वारें आसा? काँग्रेस बीजेपी आसूं जावं आनी कोणी आसा दोन्ही पार्टी हे आसा. आतां पळया लोकांचो कौल कोणाच्या बाजून आसा तो ओके येणारो काळ ठरयतलो. ठरयतलो. आनी पात्रांव ह्या संवसारांसून गेल्ल्या पोट वेंचणूक हांगा जाता. सो कशा पद्धतीचो उत्साह आसा लोकां मदीं की मतदान करपा खातीर आनी पात्रांवाचो जो पूत आसा हो हांगासर आतां निवडणुकीक उबो रावल्लो आसा ताका तिकेट मेळिल्ली आसा. तुमच्यो कितें प्रतिक्रिया? जी पात्रांवाक सपोर्ट आशिल्लो तसोच रितेशाक सपोर्ट आसा तेगे चल्या आनी आमकां अशें दिसता की बीजेपी हे फावटी कमळ सोडटलें फोंड्या आनी ते आमी 100% करून दाखयतले.
आनी ताका आमदार करतले आनी एक आमगेले पात्रांवाक एक श्रद्धांजली कशी आमी ताका अर्पण करतले. लोकां कडेन कितें मागता? लोकां कडेन फक्त आमी सांगता पात्रांव जसो आमचे फाटल्यान तशेंच तुमी आमचे फाटल्यान रावात आनी लोक जे पात्रांवान काम केलें तशेंच तो फुडें रितेश चालू करतलो काम अशें आमी लोकांक आश्वासन दिता. पात्रांवान खूब कामां केल्लीं आसा, भुरग्यांक सर्विसेक लायिल्लें आसा आनी कितें खूब केल्लें आसा, रस्त्याचें म्हण हेजें म्हण खूब केल्लें आसता न्ही. तशेंच आमी ताका सांगता की पात्रांव जशी काम करता तशीच तुमी करा फुडें फुडें म्हणून. आयज तुमकां कितलो भावार्थ आसा की पात्रांवाच्या भाशेन चड सारको तसोच आसा तो थंड स्वभावाचो, तेगी तकली अशी तो गरम करिना केन्नाच. पात्रांवा सारकोच आसा तो, कितें उलयता तें चिंतून सांगता. एक काम कितें करपाचें कितें सगळें आयकता, मागीर तें आमी पळोवया फुडें करून घेवया असं म्हणटा आमकां हें दिता, जोश दिता आनी आमी ताका तसोच जोश दिवन आतां निवडून हाडटले. सो कितलें इम्पॉर्टंट जाला की ह्या मतदारसंघात वोटरांनी आयज ताका निवडून हाडपाक? खूब बरें हें करतले आमी, काम करतले आनी ताका निवडून हाडटले आनी तो खरो आमकां पात्रांव कसो एक पात्रांव चडच मेळ्ळा असो अशें आमकां दिसता आनी ताका आमी निवडून हाडपाचें काम करतले, 100% करतले. तुमी बीन पयलीं पंच आशिल्ली कितें आनी पंच आसतना पात्रांवाचें कामूय बी तुमी पळयलात. आयज तेंच्या पुताक तिकेट मेळिल्ली आसात, पात्रांव हो संवसार सोडून गेल्ल्याक मागीर जेन्ना पोस्ट वेंचणूक जाली तेन्ना ह्या आतां बीजेपीन ताका तिकेट दिल्ली आसात. तुमचो कसो कितें सपोर्ट आसतलो? आमचो पात्रांवाक सदांच सपोर्ट आसतलो, कारण आमी 2007 इलेक्शन लडयल्ले पंचायतीचे. तो पर्यंत आमी सरा बरोबर आसा पळय, ते अजून पर्यंत आमी सरा बरोबरूच आसा. आनी रितेश सरान तर आतां पात्रांव वचून सुद्दां केन्नाच आमकां दुखोवंक ना, कारण आमकां सर आसा पळय तसो सरा फाटल्यान रितेश सर आसा अशें आमकां दिसता. आनी आमचे सायडीन सुद्दां ताका आमच्या वार्डान सुद्दां रितेशाक खूब लोकांचो सपोर्ट आसा की फुडले येता ते इलेक्शनाक निवडून ताका हाडपाचो खूब लोक प्रयत्न करता.